स्नानीक जुवांव आनी जेजू मदलो तो संबंद आजय सुवार्तेंत आमी आयकता. आज सुवार्तेन सांगलेली भुरग्यांची ओपार वा सर समजूंक मातशी कश्टच म्हणयेत. ती ओपार इतलीच, एका पंगडाची भुरगीं आनी एका पंगडाक भोव मारन अशें म्हणटात, तुमकां कुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नाचूंक नात, तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडूंक नात. पयलें स्नानीक जुवांक आनी उपरांत जेजूक लोकान दिल्ली प्रतिक्रिया विवारूंक जेजून ही ओपार सांगली. ही ओपार सोडून अशी समजू येत कोण ना. जेजूचे ओपारींत आसच्या भुरग्यांचो एक पंगड आनी एका पंगडाक खेळाच्यो विविध विंचवण्यो दिता तरी आनी एक पंगड एकाकी कबूल जावंक तयार ना. तितलेंच न्हय, ती खंयच्यागी गणनेच करिनात. इंग्लिशांत असल्या मानोभावाक इंडिफरन्स म्हणटात. अशें दोन पंगड भुरग्यां पैकी एक पंगड स्नानीक जुवांव जेजू आनी ताच्या शिसांचो म्हूण धरल्यार, दुसरो पंगड स्नानीक जुवांक आनी ताच्या सण्णेशीपणाक वा विरक्तपणाक विरोध करचो. तशेंच धार्मीक शुद्धाचार आनी रिती रिवाजींक चड ओत्तू दिवच्या लोकान अशुद्ध आनी पातकी म्हूण लेखिल्ल्या संगी जेवणा मेजार बसच्या जेजूक विरोध करचो पंगड. ह्या लोकान जुवांक पिरकी म्हूण काडलें तर जेजूक बेबदो पटाऱ्यान काडलें. अशें दोगांयचेय जिणे रितींतलो तो जाणवायेचो संदेश वाऱ्याक दवरलो. मातेवाचे सुवार्तेंत जेजू मेसियास दैवीक जाणवाय आनी ताचे थंय दैवीक जाणवायेचीं कामां व्यक्त जातात म्हणलें स्पश्ट तरान प्रगट जालां. आज दैवीक जाणवाय सोदूंक, सोम्याचो संदेश जाणा जावंक आनी ताचें उतर आयकूंक आसचे अवकाश गळसूंक जायत्यो वाटो आसात. हे विशीं गणनेच करिनासलेल्यांच्या पंगडाक मेळनासतना जेजूक जोगती धनात्मक आनी पॉझिटीव प्रतिक्रिया दितल्यांक देवाचो शब्द मनीस जावपाचें क्रिसमसाचें लॉजीक वा राजांव चड अर्थाभरीत जायत. शुभ.